पश्चिम बंगालात भाजपाचे ऐतिहासिक जैत, आसामातूय हॅट्रिक, तमिळनाडूत विजयाच्या टीव्हीकेन मारली बाजी. पुदुच्चेरीत एआयएनआरसी सत्तेर, केरळात यूडीएफ. पश्चिम बंगाल आसामात जैत मेळिल्ल्यान गोंयच्या भाजपा मदीं उत्साही वातावरण. निकालाक येवकार दीत मुख्यमंत्र्यान उक्तायली खोस. राजधानीत भव्य मिरवणूक. बोरी खून प्रकरणातलो दुसरो दुबावीत गौरेशाक पुलिशेन केली अटक. खुनाचे घडणुकी उपरांत आशिल्लो गायब. साईदीप नायकाक 9 दिसांची पुलीस कादय. मंत्री दिगंबर कामत चर्चिल आलेमावाक उच्च न्यायालयाची तात्पुरती थकाय. मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणाची केसूच मारली भायर. गोंयांत सुमार 50,000 बायलांचे गृहाधार बंद जावपाच्या मार्गार. लाभार्थ्यांक लायव्ह आनी उत्पन्नाचे प्रमाणपत्र दिवंक 31 मेचो प्राज. वागांक विरोध ना, वाग आमचे देव. विरोध टायगर रिझर्वाक. वाग मारिल्ल्यांचेर जावकूच जाय खर कारवाय, मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो. सुनेत्रा पवाराचे ऐतिहासिक जैत, 2.18 लाख मतांनी जैतिवंत. बारामती शहरांत उत्साही वातावरण, कार्यकर्ते समर्थकांचो जल्लोष. बलूच लिबरेशन आर्मीच्या हल्ल्यांक लागून पाक अमेरिका मायनिंग प्रकल्प धोक्यान. 4 म्हयन्या आदीं 58 जाणांची जाल्ली हत्या. दर्यान क्रूज शिपार हंता व्हायरस पातळिल्ल्याची शक्यताय. 3 प्रवाशांक मरण. आफ्रिकेच्या दर्यादेगेर जहाज थांबयलें. प्रवाशांक उतरपाचेर बंदी. कराचीत तापमान पावले 46 डिग्री सेल्सियसाचेर. उदक वीज संकटाक लागून लोक त्रासात. टँकर माफियांचो चल्ला सुळसुळाट.